राया या नमस्कार करिया या नमस्कार करिया या नमस्कार करिया दुनिया भांगार तुम्हीर आळू पावले दैसर करू राया नमा रायांच्या राया राया मेळो मा या नमस्कार करिया या नमस्कार करिया या नमस्कार करिया तुमका सर्वांगी या येवकारिस्ताच्या बलिदानाक बरो येवकार मागता मिसाक ते सवाहे पर्यासात देवाक अर्घा बलिदान सावन बेटितात मिखाएल लुईस अँड कुटुंब अर्गामीस रमेद मायेची वाड्यागारा सर्व कुटुंबादारा देवाक अर्घा बलिदान सावन बेटितात अर्गामीस वहाना पेरेरा अर्गामीस लॉरेन्स आणि लिली डिसोजा अर्गामीस सेवरिन सिकुवेरा अर्गामीस स्टेल्ला डिकोस्टा अर्गामीस जोसेफ अँड लाविटा सेरावो कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या सर्व सगळ्यां खातीर रिता वास आणि बेटोंचे देवादीन जाल्ल्या सर्व सगळ्यां खातीर रोनाल्ड कॉड्रस आणि देवादीन जाल्ल्या सर्व सगळ्यां खातीर ॲलन आणि प्रिसिल्ला लुईस आणि बेटोंचे देवादीन सेबास्टिन आणि मॅग्दलिन डिसोजांच्या आत्म्या खातीर देवादीन जॅनेट वास आणि फ्रान्सिस वासांच्या आत्म्या खातीर देवादीन टीना अल्फोन्स पिंटो यांच्या आत्म्या खातीर बेटोंचे हे मिसाचे बलिदान या सर्व ते सवासंगी या सकाळींच्या वेळा आमची वैयक्तीक गरजो आमी हाडणं या देव तेंपलांत सांगात एकूटन जावन हांगासर जमल्या सबार जाणांक आमी मागता म्हूण बसयला सबार जाणांक आमच्या मागण्याची गरज आसा सर्व आमची ते सभा जेजूच्या पांयांतळा आमी समर्पिया मोरये मायेच्या पांयांतळा आमी समर्पिया आमकांच आमी जेजूच्या मोरये मायेच्या पांयांतळा समर्पिया आणि आमी सच्या बलिदानांत अर्थाबरीत रितीन आमी वांटो घेवया बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुन्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो इगर्ज माता आज जेजूच्या आप प्रगटण्याची परब आचरण करता जेजू आमकांच ताका प्रगट करता देवाक तो प्रगट करता आणि भोव आपुरबायेचो संदेश आयच्या वाचपांनी आमी देवाक हाडलेली काणीक जेजूच्या पांयांतळा समर्पून तेगा रायांक उदेंतीच्या रायांक तांकां वाट दाखयलें तें नेकेत्र जावन परजोडोवंक आमकां आपोवणें दिता आमी देवान आपयलेली पर्जा विंचून काडलेली पर्जा आणि त्याच्या मिसावांत 6 वारीसदारी म्हणून संदेशाच्या दुसऱ्या वाचपान आमकां पळोवंक मेळटा आणि खंडीत जावन जर तर आमी कलत्या काळजान उदार मनान ह्या ताच्या जेवणांत वांटेली जावंक ह्या देव तेंपलांत सांगाता मेळ्ळ्या तर खंडीत जावन आमी रिचार्ज जावन ताच्या सक्तेन ताची सकत जोडले आमी पाटी वचोवंक आसा आणि नेकेत्र जावन परजोळोवंक आसा दुसऱ्यांक आमची वळख दिवंक आसा क्रिस्ताची वळख दिवंक आसा आमी ह्या मनशा सैमान जियेत आसतना आमच्या कुटुंबांत जियेत आसतना आमच्या समाजान जियेत आसतना
सबार पोटी दुसऱ्यांक देवाची वळख दिवंक पाटी सरल्या आमी ती वाट सुनकोन जेजूस लागीं वसोंक आमी फाटीं सरल्या सबार पोटी आमी देवान आमकां दिल्ली तालेंतां उर्जीत करनासतना ती बऱ्याक वापर नासतना आमी ती पुंजोवन दवरल्यांत हे सर्व आमचे उणेपण आनी आमचे सर्व सुखी देवा मुखार आमी समर्पया आमी केल्ल्या सुखीचे बक्षणे आमी मागून घेवया आनी म्हणया हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्या विसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत विसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या सदांच सांगवार मरये सगळ्या देवदूतां आनी बरी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेश्वर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आमची पातकां बक्षूं आमकां ससनाच्या जिविता पावो आमेन देवा आमच्या सर्गींच्या बापा आयच्या दिसा तुवें एका नखेत्राच्या उजवाडान सगळ्या परजांक तुज्या एकल्याच पुताची वळख दिली ताचे वरवीं तुकाय आमी बाबार्थान वळखूंक पावल्या तशेंच एक दीस तुजे महिमेवंत मुखामळ रूप पळोवन निरंतरी आनंद भोगूंक आमकां पावय
या मी मागतां आमच्या सोमिया तुझ्या पुता जेजू ख्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुझे सोमी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियत आणि राजवड चलयता ससनाच्या ससना आमेन. इजया प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसप. उठ परजळीत जा तुजो उजवाड आयला, सरस्वराची महिमा तुजेर परजळता. पळे पृथ्वेर अंधकार विस्तारला आनी राष्ट्रांचेर काळोख. तरी तुजेर सरस्वर वयर सरता, ताजी महिमा तुजेर दिश्टी पडटा. राष्ट्रां तुज्या उजवाडाशी येतात आनी राय तुज्या उदेवाच्या परजळाशी. तुजे दोळे उबार आनी भोंवती दिश्ट लाय. सगळीं एकठांय जावन तुजेशी येतात. पयस पयस जावन येता तुजे पूत आनी तुज्या दुवांक आंडीर बसून हाडटात. हें पळोवन तूं परजळीत जातली. तुजें काळीज उठतलें आनी रूम जातलें, कित्याक दर्याची संपत्ती तुजेशी वळतली. राष्ट्रांची ग्रेस्तकाय तुजेशी येतली. खरी हिंडांनी येवन तुजो गांव भरतली. मिदियानाची आनी एफाची तरुणां खरी बंगारांनी धूप हाडून शेबातावन सगळीं येतालीं आनी सरस्वताची स्तुती करतलीं. देवाचे उतर हें. देवाचे वडोपकार. दुबळ्या धक्क्यांक न्यायनितीकार सोलोन वरो. तुझे मुखार सर्वेस्परा सर्वोपकार सर्वास्त्र. ताच्या दिसांनी न्यायनीत प्रतिसाद, चंद्रिमासासर शांती शेकाशेक पाळवो. तो एका दर्याता दुसऱ्या दर्या पर्याय उपरटीस न येता प्रितुमीची अनपर्याय रासवो सोलो. तुझे मुखार सर्वेस्परा तुझे मुखार सर्वेस्परा सर्वोपकार सर्वास्त्र. सांत पावलून एफेस घरां बरयल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणीनो, तुमच्या हितापासून देवान येदी व्हरती जबाबदारी म्हाका दिल्या म्हूण तुमी आयकून आसयेत. हांवें आतां संक्षिप्त तरान बरयल्या तशें देवान आपली गुपीत मांडावळ म्हाका कळीत केल्या. आदल्या काळार खंयचेय संततीक कळीत करूंक नासलेलो हो गूट ह्या काळार देवान आपल्या प्रेरकात्म्या मारिफात बागेवन धर्मदूतांक आनी प्रवाद्यांक उगडला. होच तो गूट सुवार्ते मारिफात जुदे वा सवे आनी हेर जातीची देवाच्या दैजाची वारीसदारां.
ती ते सनी एकच कुडीचे संदे क्रिस्ता जेजू ते देवान दिल्ल्या बसवण्यांनी ती वांटेली. देवाचे उतर हे देवाची वडुका. आमचे मध्ये उठला देव आपले गरजेची भेट करून गायला. भूमिकवादी आमचे मध्ये उठला देव आपले गरजेची भेट करून गायला. Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सवय असो, तुमचे सवय असो. मातेवाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजू जुदेया प्रांताच्या बेथलेहेम शहरांत जल्मलो. तोळ हेरोद राई राजवट चलयतलो. जेजू जल्मल्ल्या उपरांत उदेन पितावन थोडे ज्योतिशी जेरुसलेमाक येवन विचारूंक लागले, जुदेवांचो राय जावच्याक जल्मला तो भुरगो खंय आसा. उदेल्ले ते ताचे नेकेत्र आमी देखले आनी आमी ताका नमस्कार करूंक म्हूण आयल्या. हे आयकून हेरोद राई सगळो गाबारलो आनी तेच परी सगळे जेरुसलेम. तवळ हेरोदीन प्रमुख याजकांक आनी लोकांच्या शास्त्र्यांक सांगता आपयले आनी क्रिस्त खंय जल्मोचो आसलो ते विशीं तांचे लागीं विचार केलो. तांणी सांगलें, जुदेयाच्या बेथलेहेम शहरांत, कित्याक प्रवाद्यान अशें बरयल्लें आसा, आनी तूं जुदा प्रांताच्या बेथलेहेमा, जुदाच्या मुखेल्यामध्ये तूं बिलकुल आती ल्हान न्हय, कारण तुजे तावन उपजतलो एक फुडारी इस्रायलाक म्हजे परजेक चलयतलो गवळी. तोड हेरोदीन त्या ज्योतिशांक कुशीन आपयलें आनी ते निकेत्र तांकां दिश्टीक पडिल्ली वेळ घडी तांचे तावन समजून घेतली. उपरांत ताणें तांकां बेथलेहेमाक धाडलें. म्हणून वसा आनी बाळकाची सत्रायेन सोदना करा. तो तुमकां मेळटस हांगा येवन म्हाका खबर दिया. हांवूय वचून ताका नमस्कार करी जाय. रायाचें उतर आयकून ते भायर सरून गेले. तेदमा उदेताना तांणी पळयल्ले नेकेत्र परत्यान तांचे मुखल्यान वेतले ते आनी शेकी बाळक आसलो त्या जाग्या वयर वचून रावले ते तांकां दिसलें. नेकेत्र पळोवन ते बोल चड संतोश पावले. थंय घरांत भितर सरून तांणी बाळकाक ताचे आवय मरिये सांगाता देखलो आनी सरपडोवन ताका नमस्कार केलो. उपरांत आपली दिरब्याची चिलां उक्ती करून तांणी ताका अर्पिल्ल्यो काणिको, भांगार, दुंप आनी रत्तांबळ. पूण हेरोदिसरशी तांणी फाटीं वचनाय म्हूण देवान तांकां स्वप्नांत ताकीद दिल्ल्यान दुसरीच वाट धरून आपल्या गांवाक ते फाटीं गेले. देवाचें उतर वाकणी तुका क्रिस्ता. आमचे मनुष्य जिवीत एक तराची सोदणी जावन आसा.
आमी आमच्या चरित्रेंत या आमच्या मनशाच्या जिवितांत नदर घालीतर प्रारंभातावन आतापर्यंत आमी हर एकली एक या आनी एक सोदनेर आसा सोदनी कसली आनी ही सोदनी आमकां कितें करूंक शकता आमी सोदचें संतोषाक संतोष आपणावंक आनी हे संतोष आपणावंक आमी आमचे थंय आसची खंत बेजाराई दूख एकसुरपणो पयस करूंक आशेता आनी तो संतोष आपणावंक आशेता तरी आमी ह्या संवसारांत जियेत आसतना तात्कालिक संतोषाक आशेल्ली ह्या संवसार दिता त्या संतोषाक लग जाता लब्धता आनी वायट वाटेक वेता तरी संवसारी दिता त्या संतोषाक लब्ध नासतना लांब जियेता त्या संतोषाक लब्धोन ती वावर करतात वावंट काडतात आनी तो संतोष केवल देव आमकां दिवंक शकता सदांच बळच्या तसलो तो संतोष केवल देव आमकां दिवंक शकता कित्याक म्हळ्यार देव या सर्ग आनी संवसाराचो राजा तो पण हो संवसार रचला आनी तातूंत बरें कितें वायट कितें ताका कळीत आसा आनी आमचे धार्मीक जिवीत हे भावार्थी जिवीत ह्याच सोदनेर आसा आमी जर तर भावार्थांत धड जाल्या ह्या भावार्थाच्या पैनांत पैन करता इगर्जेक वेता मागणे करता सांता भक्तांक मान करता देवा मुखांत संतोष आपणावच्या खातीर देखून निराशी पर्जेक बरवोसो सांडल्ल्या पर्जेक दुखेस्त पर्जेक देव आपणाकच परगट करण हो संतोष आमकां दिवंक आशेता कित्याक म्हळ्यार आमच्या साबार सूख मेटाद्वारी आमी हो संतोष वगडायला देवाक सोदूंक आमी सुकोन पडल्या आमी देवा तावन पयस गेल्या देखून देव आपणाकच परगट करता तो मेट काडटा आनी कित्याक म्हळ्यार आमी ताच्या मोगाची परजा तो ताची वळख करून आमकां दिता आनी तीच परब आज इगर्ज मता आख्या पवित्र सभेंत संभ्रम करता जी आप परगटणेची ती परब वळख केल्ल्यान कितें जाता आमी साबार फावटी एका परवाक परकी जाग्याक गेल्या या वळख नातिल्ल्या व्यक्ती मुखार उबो रावल्या तर हांव हिसो या हासो पूत हांव हांगा तावन आयिल्लो हांव हांगा शिकतेत आसा म्हजो वावर हो हांव ह्या फिरगजेचो म्हणली आमची वळख करून दिता आनी ही वळख संबंध रुता करता आनी देव ताची वळख करून दिवनो ताची वळख आमकां हर एकल्याक ताच्या परजेक करून दिवनो तो संबंध रुता करूंक आशेता आनी ह्या संबंधांत आमी ताचे थंय दृढ जाता आवय बापूय आपल्या भुरग्या लागीं संबंध दवरतात आनी तो संबंध कोणी काडून व्हरूंक शकनात तो बांद मोगाचो जाता आनी तोच बांद देव जेजू मुखांत्र आमकां तो दाखोवंक आशेता आनी तो ताकाच परगडता देखून आमी आयच्या पयल्या वाचपांत आयकता मनशा सैम अस्खत जावन आसा साबार पावटी देवा विरोध आमी वेता वायट वाटेन आमी समकता पूण देव आमकां शिक्षा लायना तो आमचो मोग करता इस्रायल परजा ह्या बाबिलोनाची गुलामपणांत इस्रायल परजा आसली ती कर्ग अनुभव करनासली आमच्या देवान आमकां सांडला म्हणलो ती चिंतून आसली देव इसाया प्रवाद्या मुखांत्र तांकां बरवशाची उतरां दिता आनी म्हणटा तुमचे थंय परजळ येतलो
तुमकां राखचो एक देव तुमचे मदें आसा आणि तो तुमकां सांबाळटलो आणि तो तुमकां परत तुम्ही जर तर वायट चिंतलां तर जर तर तुम्ही तुमकांच तुमचे ती उणेपण आसा केला तर तुमकां तो संतोष दिवचो देव तुमचे मुखार आसा निराशी जायनाका उठ आणि तूं परत प्रकाशीत जातलोय म्हणून तो बरवसो दिता आमी सर्वेस्पराक एक सर्वंदराक राय म्हणून वळखूंक आसा आणि तो आमचे मदें आसा पवित्र पुस्तक या पवित्र पुस्तकांत जेजू उक्त्यान 3 कडे आपणा मुखांतर देवाक परगडता जेजू 3 कडे आपणा मुखांतर देवाक परगडता पहिले जुदेव न्हय आशिल्ल्या उदेंतीच्या 3 रायांक जेजून आपणाकच परगट केल्लें घडीत आज आमी तें संभ्रमता दुसरें जोर्दान न्हंयत स्नान घेतना जेजू विशीं सर्गार तावन ताळो आयकोवचे वरवीं आनी पारव्याच्या रुपार आत्मो देवून येवचे वरवीं जाल्ली ती परगटणी म्हजो मोगाचो पूत तो म्हाका मेसवला म्हणली ती उतरां तिसरें काना शहरांत लग्न माटवांत उदाक आशिल्लें तें वायन करून परिवर्तन करतना आपली महिमा दाखोवन केल्ली ती परगटणी या परगटणे मुखांतर देव आमचे सांगता आसा तो आमच्या जीवनांत आमच्या ह्या मिसावांत वांटेली जाता म्हणलो बरवसो तो आमकां दिता San Paolo एफेसकारांक बरयल्ल्या पुस्तकांत ताच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलें देवान येवजिल्ले सोडवणेचे योजन फकत जुदेवांक मात्र न्हय बगार हर एकल्याकी ताचो वांटो आसा आनी ही आप परगटणेची परब तेंच सांगता जंतिलांक तो त्या रायांक त्या उदेंतीच्या रायांक ते परकी जावन आशिल्ले परकी देशांत ते पळीण करून येतात तांकां तो दिश्टीक पडटा तांकां जेजूक बेडची ताचे अवकाश तो करून दिता आनी हाचे मुखांतर तो दाखोवन दिता एनसीडी देव म्हजो आनी तुजो मात्र न्ही अख्ख्या संवसाराचो तो जावन पुरो हर एकलो जो कोण ताची कुशी करता ताचो देव तो जावन आसा आनी तांकां तो सांबाळटा म्हणली बरवशाची उतरां तो आमकां दिता देखून आमी हर एकले जे कोण ताची कुशी करता ते ताच्या मिसावांत सहा वारीसदारी सुवार्ता स्वीकार केल्लो हर एकलो देवाची परजा जावन आसा ती सुवार्ता आमी आयकता ती सुवार्ता आमी जियोवंक प्रयत्न करता त्या सुवार्ते प्रमाणे आमी दुसऱ्यांक वाट दाखयता एक खरो क्रिस्तांव जावं जियोवंक प्रयत्न करता आनी तेंच आपोवणे तो आमकां ह्या दिसा तो दिवंक आशेता आमचे चिंतप सबार पोवपी अशें आसता की जर तर देव सगळ्यांक बरें करता सगळ्यांक बक्षिता तर आमी मागचें कित्याक आमी बरेंपण दाखोवचें कित्याक बरें मोन दाखोवचें कित्याक आमी सांगाता कित्याक रावो जाय आमी देवाचें सांगाता ह्या सांगाता येवन मागचें कित्याक भोव आपुरबायचो संदेश केदळा एक या दोग या तेग म्हजें नांव एक व्हरतात थंयसर हांव आसा म्हणली ती ताची उतरां खंडीत जावन आमकां बरवशाची आनी जर तर आमी एका मोनाची एका काळजाची आमची तालेंतां घेवन ताका मान करूंक आमी सांगाता येता तर खंडीत जावन तो आमचे सांगाता जियेतलो ताचें दर्शन आमचें थंय जातलें ताचें शांतीचें दर्शन ताचें मोगाचें दर्शन आमचें थंय आमकां पळोवंक मेळटलें अशें केल्ली आमी ताची परजा उजवाडान एकामेकाच्या उजवाडाक एकामेकाच्या उजवाडांत परजळटल्या एकामेकाच्या सांगातपणान आमची वाट आमी धैर्यान समकोवंक शकतल्या आप परगटणेचे प्रमुख पात्रधारी हेरोद राई 3 उदेंतीचे राई तांणी हाडिल्ल्यो त्यो काणिको तांकां वाट दाखयल्लें तें नखेत्र आनी प्रमुख व्यक्ती जेजू
या प्रमुख पात्रधारींचेर एक नदर आमी घालया. पयल्यान पयलें हेरोद राई. सर्व आपणायल्लो हेरोद द ग्रेट. तो राई आपणाच्या रायपणांत सगळें तो आपणायता आनी एक संगत तो होगडायता. तें जावन आसा कालतेपण, ह्युमिलिटी. कालतेपण ताच्या जिवनांत तो होगडायता आनी तो कपटी राय म्हणून प्रमुख जाता, नावार्दीक जाता. सगळें ताच्या हाताखाल तो काण घेता आनी तो जाता एक काल डाऊटफुल राई आनी तो करता मेटा. तो ताचे थंय संशय प्रारंभ जाता, अनुमान येता आनी एका त्या उणेपणाद्वारे, ताचे थंय आसलेल्या एका उणेपणाद्वारे तो ताचे थंय आसलेल्या त्या दुबावाद्वारे ताच्याच बायलेक जिवेशी मारता. ताच्या सत्येगा भुरग्यांक तो जिवेशी मारता. ताच्या एका उणेपणाद्वारे या त्या अधिकाराच्या आशेद्वारे, हंकाराद्वारे तो जेजू देव मनीस जावन आयिल्लो जेजू मुखांतर आनी जेजू ते रायपण आपणायतलो कोण ना म्हणून साबार नेणत्या बालशांक जिवेशी मारता. अकरेक तो एक बिवकुरें मरण मरता. एक पाड या स्वार्थी चिंतप आमी आपणायिल्लें सगळें विबाड करता. एक स्वार्थी चिंतप आमी जोडुल्लें सगळें विबाड करता. आमी आमचे थंय आसलो दुसऱ्यांचो बरोसो बिड्ड्यार करता आनी आमचे थंय आसलें सगळें विबाड करूंक कारण जाता. देवान आमकां साबार तालेंतांनी भरल्यांत आनी आमी ही तालेंतां देवाच्या मानाक मान करूंक उर्जीत करना तर, दुसऱ्यांक बरें करूंक उर्जीत करना तर, स्वाकुशीन आमचे थंयत आमी दवरता, आमच्या स्वार्था खातीर दवरता तर खंडीत जावन आमी बिड्ड्यार जातल्या. भोव आपुरबायचो संदेश हेरोद राय ह्या आपरघटनेच्या दिसा आमकां दाखोवन दिता. उदेंतीचे तेग राई, जाणटे राय ताका म्हणटले, ते जावन आसले गुवळी. ताचे थंय आसली तांची काणीक ते हाडून येतात. जेजूक भेटोवची या बेडची ती उर्बा तांचे थंय आसता. ते राई परकी जावन आसले. ते जुदेव न्हय, बगार जेंतील. ते जुदेव न्हय, नेकेत्रा विशांत अनुभव तांकां आसलो आनी स्वप्ना विशीं सांगूंक सक्षत आसले ते जावन आसले. तांकां पडलेल्या स्वप्नांचेर ते पात येतात. नेकेत्राच्या उजवाडान तांचे पैण प्रारंभ करतात. बरवशान ते फुडें चलतात आनी जल्मल्ल्या त्या जेजू बाळकाक ते भेटतात, नमस्कार करतात. तांचे पैण भोव कश्टांचें जावन आसलें. परकी देशांत ते पैण करतात. पाड उतरान आमी उल्लेख केलो तर ते परदेशी जावन आसले. वय एकसूरपणाचें पैण तांचें जावन आसलें, बिवकुरें पैण तांचें जावन आसलें. पूण तें धैर्य घेतात कित्याक म्हळ्यार खंयसर तांणी वच जंय म्हणलें तांकां कळीत आसलें, कोणाक ते भेटतात म्हणलें तांकां कळीत आसलें. आमी आमच्या क्रिस्ती जिवितांत साबार पोटी आमचें पैण करता आसतना आमचें पैण एकसूरपणाचें जाता. आमची कुटुंबादारां आमच्या मोगाची, आमच्या कुटुंबाच्या बरेपणा खातीर परकी देशांत वावर करनासात. तांचें जीत कशें आसत कोण ना म्हणलें आमी एक नदर तांच्या जिणयेचेर नदर घाली जाय, या विचार विनिमय करी जाय. तांची तेगा जाणट्यांनी गोवळ्यांनी केल्लें तें पैण आमचें जावं दी. बावार्थाचें बरवशाचें पैण आमचें जावं दी. जेजू बाळकाक भेटिल्ले ते ताच्या मुखार सरपडतात, मात्र न्ही बगार तांचें काळीज, मन आनी सगळें जिवीत ताका समर्पितात. ताच्या मोगाची काणीक तांकां ते दितात, जेजूक ती भेटयतात आनी तेंच मिसांव तेंचापणे आमकां ताणें दिलां. आमी स्वाकुशीन ह्या मिसाच्या बलिदानाक आयल्या, जेजूक भेटोवंक आमी आयल्या, ताचें उतर आमी आयकूंक आयल्या, ताचे मुखार सरपडोवंक आमी आयल्या. आमी आमचें सर्वस्व ताका दिवंक तयार आसांव गे. आनी हें केल्लें आमी खंडीत जावन चुकोवन पडल्या आसूंक पुरो,
थोडे पुढचे ते नेकेत्राची दिश्ट सुकोवन आमी हेरोदी लागी या ताच्या रायपणा लागी ताच्या रायपणाचे आश येवन थंय गेल्या वचोंक पुरो सूख वाटेन गेल्या वचोंक पुरो पूण परत आमी त्या नेकेत्राचेर दिश्ट घालन त्या जेजू संगी वचत जाय ताका नमस्कार करीत जाय आनी पाटी घरा वता आसतना बरें मोन बरें काळीज काण घेवन एक बरें फिरगस कुटुंब रुता करीत जाय तिसरें जावन आसा काणिको गवळी उदेन तिचे जाणटे व्यक्ती काणीक जावन भांगार रूप रक्तां फोडो ते जेजूक भेटयतात सबार पोटी आमी मुनचे जावन आसा म्हजे लागीं कितेंच ना वय आमच्या सोम्याक कितें कसलीच गरज ना आमच्या कालत्या काळजाची गरज आसा आमच्या बोळ्या काळजाची गरज आसा आमच्या कालतेपणाची गरज आसा सबार पोटी आमी हांकारी जाता देवान आमकां तालेंतां दिल्यांत देवान आमकां बरें मोन दिलां बरेंपण दिलां ग्रेस्तकाय दिल्या आमी हांकारी जाता आनी तो हांकारांत हेरोद राया परी तो हांकार आमी दाखयता आनी आसल्लें होगडायता मोलादीक दिरवें भांगार रुपें ना सोम्या म्हजे लागीं आसा म्हजें कालतें काळीज एक खऱ्या क्रिस्ती कुटुंबांत वाडयल्लें तें क्रिस्ती मौल्यांत वाडयल्लें तें खरें काळीज म्हजे लागीं आसा हांव तुजे मुखार हाडून आयलां हांव तें दिवंक सकतांगी हांव एक कलतो व्यक्ती जावंक जियोंक सकतलो गी देवान दिल्ल्यो इल्लोसो वेळ या आमकां देवान दिल्ली ती बेणी उदार मोन या ग्रेस्तकाय मोग ससनीकाय सगळें ताचेंच ताणेंच दिल्लें तें वर्तें दिरवें जावन आसा काणीक जावन आमी ताका दिवया ताका संतोश जातलो आनी तो बरोवन वंतोमच्या मापान आमकां तो पाटी दितलो हे राई तांचे थंय आसले धाकटी काणीक जेजूच्या पांयां ताला समर्पितात जेजूक ते भेटयतात आनी पाटी वेतात संतुश्ट जावन ते पाटी वेतात आमकां जाय संतोष आमकां जाय समाधान आनी तो संतोष आमी आमची जिणी देवाच्या पांयां तळा भेटोवन तो आमी आपणावया चवथें जावन आसा नेकेत्र सबार पोटी आमी सांगचें जावन आसा म्हजें नेकेत्र सोमाना माय स्टार इज नॉट गुड म्हजें हणे बरप सोमाना हांवें कितें केल्यार पाड जाता म्हजें कुटुंब सोमाना हांव पानवाती कोण्णा म्हणून खंडीत साथ दिना सबार पावटी आमी आमचें नेकेत्र सोमाना आमी केल्लें सोमा जायना म्हणून दुसऱ्या नेकेत्राक सोदून वेता दुसऱ्या मनशाक ह्या परकी मनशाक आमी स्टार करून काण घेता आनी तांणी केल्ल्या परीस करता आनी संवसाराचे व्यक्ती जाता आमचें स्टार जावन आसा देवाचेर आमी दवरिल्ली पातयेणी आनी बरवसो ते तेग राई ते नेकेत्र परत पळयतात ते नेकेत्र तांकां वाट दाखयता आनी तांची जिणी उर्जीत करता संतोश जावन ते पाटी वेतात जर तर ताका आमी आमचें स्टार केलें तर खंडीत जावन आमी आमचें नेकेत्र आमचें जिवीत परजळटलें ताच्या उजवाडान आमी परजळटल्या आनी आमी दुसऱ्यांक तो उजवाड दिवंक शकतल्या देवान आमकां ताच्याच सरक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचला ह्या भोवरत्या आकाशार आकाश म्हणल्यार संवसारार म्हाका ताणें नेकेत्र जावन एक बावार्थी व्यक्ती जावन ताणें म्हाका धाडला खंडीत जावन एक दीस तो म्हाका ताची वेळ घडी दितलो आनी म्हाका परजळोवंक अवकाश दितलो आनी तो प्रकाश हांव दिवंक हांव एक तयार आसांगी हांव बरवशान बावार्थान म्हजी जिणी सारतांगी म्हजे तें पेशन्स ससनीकाय आसा गी म्हणलें सवाल आमी आमकांच विचारी जाय हो संवसाराचो उजवाड परजळचे तसलो आनी तो परजळ जय म्हणून आमकां देवान विंसला तो आमी दिवटणेर दवरूंक आसा लिपोवन दवरचो नाका तो आमी दिवटणेर दवरी जाय यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड युअर लायट मस्ट शायन यू आर द लायट ऑफ द वर्ल्ड युअर लायट मस्ट शायन आमकां परजळोवंक ताणें आपयलां आमकां दिल्लें 4 दिसांच्या जिवितांत आमी परजळोवया आप परगटणेद्वारे देवान जेजून ताचो उजवाड आमकां दिला आमी हेरोदी परी जर तर आमचे स्तकी आपणावन दवरलेले तर
आमकां देवान दिल्ली तेणी आमचेच तकी आमी दवरली तर आमी आसले नास करतल्या आमी आसले होगडायतल्या आमकां हर एकल्याक देवान विसला आपयला आनी आमची तो वाट जावं दी आमची वाट दाखोवचे नेकेत्र तो जावं दी तो आमचो उजवाड जावं दी क्रिस्ताची वळख आसली आमी ताका आमचो राय कणकाण घेवया ताच्या उजवाडान बरयली आमी आमच्या कुटुंबाच्या सांग्यांक फिरगस कुटुंबाघरांक प्रत्येक जावन आक्रिस्तांव भाव भयणींक तो उजवाड जावया आनी ताची वळख दिवया आनी परजळचे नेकेत्र जावया आमेन. उबे रावया त्रिएक देवातय आमचो भावार्थ आमी उसारया. सतमंता देवात सर्वपदकार बापा सर्गानी पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू ख्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुत्राक आमच्या सोम्याक जो पवित्र आत्म्यावरी गर्भेत संभावलो अंकवार मरिये थावन जल्मालो पोंस पिलाता खाल ताणें सोंसले ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निखे पेलो तो मेल्ल्यान उठून देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यान तो जिवन जिलो सर्गार सोडलो सोरपत्रेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय थावन जिव्यांची मेल्ल्यांची मनसुबी करून घेतलो सतमंतां पवित्र आत्म्याक कथोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार तत्कांचें बक्षाणें कुडीचें जिवंतपण ससनाचें जिवीत आमेन. आमकां रसुल्लो देव आमकां वळखता आमचे गरजे तो आयकूंक तयार आसा म्हणल्यार त्या भावार्थान बरवशान आमची कालती मागणी ताच्या पांयां तळा आमी समर्पया. बापा आमच्या पापा फ्रांसिसान स बिस्पांनी यासकांनी आनी धर्मिकांनी तांच्या दैरादीक जिणेन जिजू संवसार असो सोडवंदा म्हणल्यार सत पासारूं गज आसती मजत दी म्हूण मागता. जावाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. राष्ट्राच्या स मुखेल्यांनी लोकांचे बरेपण आशेवन प्रामाणीकपणी आडावते सोडूंक तांचे बरे जिणेन आनी वावरान लोकांचे ओगलिकेक पात्र जावं शिकय म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या युवा जणांनी आनी भुरग्यांनी संवसाराच्या आकर्शणाक बली जायनासतना तांचे नितळ जिणेद्वारी तुज्या पुता जिजूक भेटोवंक तो अनुभव हेरांच्या वाटचे करे क्रिस्तांव जावन फुलोवंक तुजी ससाय दया कर म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पिढे शेडेंत वळवळच्या आनी उतर प्राये वरवीं कश्टांच्या आमच्या भाव भयणीक गरजेचो आदार दी आनी तांची सेवा करतेल्यांक सुस्नेकाय आनी बळ लाभय म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. आमच्या दिसपट्ट्या जिवनांत तुज्या पुता जिजू संगी निरंतर एकवटान जिवन ताचो उजवाड आमच्या जिवितांत घेवन आमच्या कुटुंबांत शेजारा आनी आमी वावर करच्या जाग्यार ताची नेकेत्रां जावंक आदार दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. बापा कोविड-19 पिडे वरवीं संवसारार कश्टतल्या सर्वांक आमी तुका समर्पिता. पिडे वरवीं कश्टतल्यांची तूं बिरमत पाव आपण तांकां तूं गूण कर. हे पिडे वरवीं मरण पावलेल्यांक सासान विशव दी. पिडेस्तांची सेवा साकरी करतेल्यांक हे पिडे तावन राख. तांच्या सेवेक तुजें इनाम तांकां लाबो. पिडा विस्तारलेल्या वरवीं कश्टांक सांपडलेल्या सर्वांक तुजो देवीक आदार लाभय. तुजे दयेन आनी पदवेन बेगीनच ही पिडा निवार आनी आमकां सुशेग दी म्हण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या बापा तुवें आमकां तुज्या सारक्याचो आनी स्वरुपाचो जावन रचलाय खंडीत जावन तूं आमची काळजाचे अत्रेग पर्यान वळखताय. आमची सगळीं कितेंच ना बगार आमचे सर्वस्व आमचें काळीज बरें मौन आमकां तुवें दिल्ली देणी तुज्या पांयां तळा आमी समर्पिता. तुजी खुशी आमच्या जिवनांत जावं दी. तुजी खुशी आमच्या फिरगज कुटुंबांत जावं दी. तुजी खुशी आमच्या समाजांत जावं दी. हे मागणी आमी करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन.
आत्म्याचो जिवीत लाभोय म्हाका मुंडो बदलून दिताय अद्भुत पोषण वायन बदलून दिताय अद्भुत पिवन आशीर्वाद मुझे चालते जीवन पवित्र करून बापा करके पावन मुंडो गवासो वाइन दातांसो बापा दिता तुका बदलून देणे दितू ग्रास अज्ञाचो जिवीत लाभोय म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावंक म्हूण मागात तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेश्वर म्हणून घेवं सर पदवेदार देवा आमच्या मोगाळ बापा आज आमी तुका भेटोवंक पांगार दूप आनी गंधरस घेवन येवंक नाव बागार गोवांचो उंडो आनी दाकांचो वायन ह्या देण्यांच्या रुपान जेजू क्रिस्त तुझ्या पुताक आमी बाबार्थान वळखता ताचें बलिदान करता आनी तुका आमच्या आत्मीक पोशणा घेता तर तुझे पवित्र सभेच्या ह्या देण्यांचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल म्हूण मागता आमच्या सोम्या जेजूचे नाव वी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो तुमचे सभे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ते सर्वेस्परा थंय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवादीन वासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्पद्वेदार आणि सजनाच्या देवा सर्व काळी आणि सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो आयच्या दिसात तुवें जेजू वरवीं तुजे सोडवणेची सासणीक योजन उक्तें केली आणि तो सगळ्या परजांचो उजवाड म्हणून दाखयलोय अनंत पूत तुझो आमच्या विनाशी सैमाचो दिसरी पडलो ताचे आमरपण परजळले आणि ताणे आमचे सैम नवे केले देखून आता देवदूता बराबर आणि सर्गींच्या सर्व दरबारां सांगाती तुझ्या महिमेचे कीर्तन आम्ही निरंतरी गायता सरकारी संसार भरला तुझ्या वैभवा सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्वेस पराचे नावी येता बापा खरोच तू पवित्र तुझ सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्र आत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशीन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणे वुंडो घेतलो तुका दिन वसून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे
व तुम्ही समेस्त घेयात आणि खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूची. तेच परी जेवण जतस त्याने काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आणि मुळे तुम्ही समेस्त घेयात आणि हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आणि सस्नीक कराराचे हे रगत पातकांचे बोक्साने मेळच्याक तुमचे पासत आणि समेस्त मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात. Bavarta sugut purgatoria. बापा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता आणि हो जिबिताचो उंडो आणि ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येऊक आणि तुझी सेवा करूंक आमकां फावो केली देखून आम्ही तुका दिन वाचता. जेजूची कूड आणि रगत सेवतेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हणून आम्ही नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, पीटर पाऊल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो दवरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची काकुळत कर. तांकां आणि तुझ्या इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुझे परजळीत मुखामोळ पळोवन फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. आंकार मरिये देवाचे माये संगाती, भाग्यवंत जुजे तिचो पती, भाग्यवंत दुर्मतान सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुझी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदन आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सर्गींच्या बापान आमकां बापा म्हणून उलो मारूंक शिकयला आणि ह्या मागण्यांत बापा आमी आमकांच तुका तुजी आमची काणीक जावन भेटोवंक तयार आसा. म्हळ्यार त्या बरवशान भावार्थान एक कुटुंब जावन सांगातात आणि शिकयलेल्या प्रार्थन आमी म्हणोवया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो घास आज आमकां दी आणि आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आणि आमकां ताळ्यांक पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वच कांय आमकां दी. सर्गींचे बाग आणि आमच्या सोडवंदारा जेजू क्रिस्ताची येणे बरवशान अतिरिक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर्व पातकांतली सुटय आणि सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजपदकी पदवी आणि महिमा तुझी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळी तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आणि तुझे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आणि एकवटान सांभाळ. तुझी येताय आणि राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोन्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवय असो. माया मोगासो संतोषाचो समाधानाचो गुर्त जाऊन एकामेका शांती आम्ही वाटून घेऊया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमचे काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. ही जाऊन असा देवाची शिळी संसाराचे पाप करता ती. आमचे संगी रावोनो आमकां ताचे रायपण दिवन तो ताकाच आमकां दिवंक शेता. आमकां सत्तेन दैरान समाधानान बरोवंक शेता. ताच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर म्हाका पवना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली.
नमान तुका सर्गेच्या देव बायका वंदिता आणि हर्षिता इष्टापीठ मोगाच्या मोगान तू भर आमकां मोगार जेजू सोम्या मोगान तू भर आमकां मोगार जेजू सोम्या. सांजूज एक मागणे नमान सर्वंदराच्या राखण्या भगवान अंकवार मरयेच्या पती देवान आपल्या एकल्या पुताक तुजे तबेन दिलो मरयेन तुजेर आपलो विश्वास दवरलो तुजे संगी क्रिस्त मनीस जालो भगवान जुजे तूं आमकांय बापय म्हूण दाखय आनी आमकां जिवितान वाड दाखय आमकां कुरपा काकुळट आनी धैर्य जोडून दी आनी आमकां हर एका वायटान थावन राख आमेन. प्रार्थुया. जेजूच्या आणि आमच्या बहुमोगाळ बापा विद्वाना परी आज आम्ही जेजू बाळक सैमाच्या दोळ्यांनी पळोवंक ना तरी जिव्या बाबार्थान त्याच जेजूक उल्या वायनाच्या रुपान वळखिला आमचे भितर येवन वेंगल्ल्या आणि आमचीच काळजां ताका भेटयल्यांत तेच परी जिविताच्या सगळ्या गडितांनी आमची बाबार्थाची नदर जेजूचेर आसूं मोगान तसो पाटलाव करून जेजूची वाट आमच्या अक्रिस्ती भावा भयणींकी आमी दाखोव शेकी एक दीस आमी सगळी सरगार ताच्या पडझडान सुकेस्त जावन तुका दिनवासूंक फावो त्यास जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. बसात. गेले त्या इतरा मिसा वेळी जो मोजलें दान 11,940 आनी 8/11/948 तुमकां देव बरें करूं. आज काल इगज नितळ केली सान लॉरेस वाड्याकारांनी तांकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. येवच्या शनिवारा सांजूजे वाड्याकारांनी इगज नितळ करची. येवच्या शनिवारा संजेच्या मिसाची देवसुती सांदांतोन वाड्याकारांक आयतारा सकाळी सुकूर माय वाड्याकारांनी सोलोवन वडची. आज पवित्र सभा जेजूच्या आप परगटण्याचे वा त्या गारांचे फेस्त संभ्रमता आनी आयच्या दिसा नतलांचो वा क्रिस्त जयंती काळ संपता. येवच्या आयतारा जेजूच्या स्नानाची परब आमी संभ्रमतिल्या. येवच्या आयतारा तिसरी तावन 10वी क्लासी पर्यंतल्या सर्व भुरग्यांनी दुसऱ्या मिसाक येवचें. दुसऱ्या मिसा पयलें तांकां इगर्जेंतच जराल दोतोर नासतली. येवच्या आयतारा दुसरे मीस 9:15 9:15 आसतलें. भुरग्यांनी 8:45 भितर इगर्जेक येवन पावचें. अर्द्या वराची दोतोन हांगा इगर्जेंतच तांकां खाण घेता. साबार जाणां भुरगीं परत मिसाक येनासतना रावचें म्हाका पळोवंक मेळटा. भुरग्यांक जानेवारी तावन हर एका आयतारा मिसाक येवच्या बरी कसली मांडावळ घालूंक आसा. परवानी ताचे उपरांतल्या आयतारा PUCच्या भुरग्यांनी 7 वरांचे 7:30 वरांच्या मिसाक येवचें. मीस जाल्ल्या उपरांत तांचें YCS मिटींग आसतलें. येवचें न्हय उपरांतल्या आयतारा. येवच्या आयतारा भुरग्यांक दोतोर आसा. सर्व भुरग्यांनी कड्डाय जावन 8:45 येवचें. दोतोन शिकोवच्या सर्व टिचरांनी हजर जावचें आनी भुरग्यांचें एटेंडन्स काडूंक आसतलें. येवच्या आयतारा पयल्या मिसा उपरांत कॅथोलीक सभेचे संदे आमचो संदेश पत्राची वर्गणी नवीकृत करूंक वा नव्यान वर्गणी करूंक इगर्जे मुखार तुमकां मेळटात. हे वर्स पापा साहेबान सांजूजेक समर्पून दिल्लें वर्स जावन आसा. 150 वर्सां आदीं सांजूजेक पवित्र सभेचो पात्रोन म्हणून नम्यारलेलें.
ताचो उडास काडन पापा साहेबान हे वरस सांजू जायचें वरस जावन प्रगट केलां खरी एका मिसाव वेळी कुमगाराच्या उपरांत सांजू जायचें मागणें आमी करतले तें मागणें वॉट्सॅपार तुमकां आमी धाडून दिता तुमच्या घरा येतालें तें मागणें वाड्याच्या गुरकारा मुखांत्र एका पेपरान तें बरोवन खाण घेया आनी तेर्सा वेळार तें मागणें तुमी म्हणचें इगर्जेक दान हॅरल्ड विना रॉड्रिगस रेमेद माय वाडो 10,000 देवादीन इग्नेशियस सल्डाना ताच्या उडासाक एनसी मर्लिन डिसोजा रेमेद माय वाडो भलायके निधीक 5,000 रुपये इग्नेशियस सुवारीस आनी कुटाम सामिंगेल वाडो शिक्षण संस्थ्याक 25,000 रुपये ह्या दानीक हांव काळजान हांव देव बरें करूं म्हणटा शिक्षण संस्थेचे पात्रोन पोंपे रोजार माय आमचे फिरगजेची पात्रोन रेमेद माय तांचेर तांच्या कुटुंबाचेर देवात हांव विशेष मागणी मागून धाडून दी आशिर्वादान धाडून दी म्हणून म्हजें मागणें मोगाच्या 9 वर्स आमी सुरू केलां ह्या म्हयन्याच्या अकरे भितर सर्वांनी अनवल कायदो बांदूंक उलो दिता अनवल कायदो एका कुटुंबाचो एका दिसाचो आदाय आतां दीस कुलूच 500 रुपयांच्या की चड आसा तशें जाल्यार उण्यार 500 रुपये पणी अनवल कायदो जावन बांदूंक जाय अनवल कायदो इगर्जेचो खर्च चलोवच्याक हर एका कुटुंबान दिवची वंतिगी आनी हें समजून दयेकरून तुमचो अनवल कायदो बेगीनच दिया सबार क्रिस्तांव पंगडांनी तांच्या वार्षिक आदायांतलो दांत 1 वांटो थायतींग म्हणटात 1 out of 10 तांणी दिवंक आसा पूण कातोलीक पवित्र सभेंत असलो नियम ना कांयपणी आमी इगर्ज चलोवन वरच्या खातीर वंतिगे दिवंक आसा एका दिसाचो कुटुंबाचो आदाय म्हूण फिक्स केला आमच्या दियेसीजीन दयेकन दिवचो सबारांचो आदल्या वर्सांचोय अनवल कायदो बाकी आसा उडास नासतना जावंक पुरो म्हाका कळीत ना वा खंयचीय हेर कारणां आसा जाल्यार कोणायक दिवंक साध्यच ना दयेकन म्हाका मेळा सबारांक दुबळ्या गरीब कुटुंबांक साध्यनांतल्यांक रियायती हांवें दिल्या पूण आमी समजून घेवचें इगर्ज चलोवन व्हरूंक आमी दिवचो हो कायदो कळीत आसा फाटल्या सगळ्या वर्सां आमकां सबार तें मिसान आतलीं हॉल आनी बंद आसलें इगर्ज चलोवन व्हरूंक कर्स आसा आमी हर एका कुटुंबांनी इल्लेशें त्या बाबतींत दिवंक आसा तुमी उदार मनान दान दितात म्हाका कळीत आसा हांवें पळयल्ल्या पैकी हांव मुस्तफिरगज आनी आसलो पूण हांगासर आसल्या तितलें उदार मन म्हाका खंयसरी पळोवंक मेळोंक ना खंयच्याय गरजे वेळार लोकांक दान दिवचें गुटान हाड दिवचें नांव नाका म्हूण दिवचें मस्त तरान तुमी दान दितात पूण थोड्यांक भोवशा कांय उडास नासतना जावंक पुरो तुमकां उडास ना जाल्यार मुखार गर्बेज बेंताक आयिल्ल्या वेळार आमी उडास करता ना जाल्यार तांची नांवां गरज पडल्यार नोटीस बोर्डार घालता तुमकां उडास करच्या उद्देशान तुमी ते दिवंक प्रयत्न करचें सोमारा मंगळारा बुधवारा सकाळींच्या वेळार पिडेस्तांक घरा आशिल्ल्या मलगड्यांक आमी कुमगार हाडून येता वयल्या हप्त्याच्या सोमारा तावन म्हणजे जानेवारी 11 तारीखे तावन औनुच्या वर्साची गर्बेजमेंतां हांव सुरू करतां त्या हप्त्यांत सांदांतोन वाडो सान लॉरेस वाडो आनी सान जुजोय वाडो 3 वाडे त्या हप्त्यांत गर्बेजमेंट जातले त्या वाड्याच्या गुरकारांनी ह्या हप्त्यान बुधवारा वा ब्रेस्तारा म्हाका मेळचें नांवां आनी दीस ताची मांडावळ घालूंक आसा ह्या हप्त्यांत हांव खंयच्या घरा कुमगार हाडून येतांगी खंयच्या घरा हांव कुमगार हाडून येतांगी ती घरां त्या वेळारच हांव बेंजार करतलो ह्या हप्त्यांत हांव सोमारा सांदांतोन आनी सान लॉरेस वाड्या कुमगार हाडून येता उडास दवरा सोमारा सांदांतोन आनी सान लॉरेस आनी त्या वाड्यांतलीं पिडेस्तांचीं घरां खंयसर हांव कुमगार दितांगी कुमगार दिवन जाल्ले उपरांत तीं घरां बेजमेंट करता मंगळारा दिसा पोंपे वाडो आनी रोजार माय वाडो ह्या वाड्याक हांव कुमगार हाडून येता आनी कुमगार दितच त्या घरचीं 3 घरां हांव बेजमेंट करता कोणाक फुडें कुमगार दिला तांचें घर मात्र वाड्याचीं उरलीं घरां उपरांत बेंजार जातलीं बुधवारा दिसा हांव जेजूचें ल्हान फुलू कोसेसांव माय वाडो मरयेचें कथावेण काळीज ह्या 3 वाड्यांक कुमगार हाडून येता आनी 3 घरां त्या वेळार हांव बेजमेंट करता फाटल्या दिसांनी चलिल्ल्या पंचायती लिसांवांत आयकळा ग्राम पंचायताक श्रीमती अनिता डिकॉस्टा
चुनायत जावन आयल्या BJP पार्टीचो पाठिंबो सहकार घेवन ती जिखल्या तिका आमी अभिनंदन पाठयता. उबे रावया. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवय आसूं. देवाची आशीर्वाद खातीर तकली आमी बघून घेवया. देवान तुमकां काळोखांतली आपल्या विचित्र उजवाडाक आपयल्यांत तो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं आनी तुमची काळजां बाबार्थांत बरवशांत आनी प्रतिमोगांतीर करूं. आमेन. काळोखांत बुडलेलो संसार आज जेजू ख्रिस्त आपल्या प्रकाशान उजवाडयता. तुम्ही विश्वासून ताचो पाटलाव करतात तर तुमच्या भावा भयणींकी तुम्ही उजवाड जावच्याक तसो तुमचे ख्रिस्ती जिवीत परजळीत करूं. नेकेत्राच्या उजवाडान विद्वानांनी जेजूक उजवाडाच्या उजवाडाक सोदलो आनी व्हडा संतोषान वळखिलो. तशेंच हे संवसारी पयण संतोष तो आमकां रूप रूप पळोवंक मेळ्ळो. सर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशीर्वाद तुमचे देव आनी तुमचे सगळे सदा आसो. वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे मोठ उपकार. सर्वांकी बरें फेस्त आनी बरो आयतार मागता मोगाच्यान. चमकून गुऱ्या रस्त्यानी वार भरतावन बेतलेमाची भेट करूं गायाची. पाळा भोवतऱ्यांच्या गोडसो भाये परजळच्या वार दाखय वर आमकां पाय घालता सरशी त्या सर्गेच्या. तारा भोवतऱ्यांच्या गोडसो भाये परजळच्या वार दाखय वर आमकां पाय घालता सरशी त्या सर्गेच्या. रमेत सायबिणी मोगाळ पुत्रा सोबे आंतवार मोरी आशीर्वाद दी आमकां. भगवान कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन.